नमस्कार. आता आमी आसा सावड्ड्या पंचायतीन आसा आणि आयज खास करून आमी मेळपाक येयल्ले आसा सरपंचाक, कारण तेजे आमी जाणून घेवया तेजी 3 वर्सांय बी कंप्लीट जाता. सरपंच, सगळ्यान पयली तुमकां नमस्कार. नमस्कार. आता जेन्ना तुमी पंच म्हणून जेन्ना निवडून येयले हं, तुमच्या हं, वार्डांतल्यान हं, आणि पंचायतीन येयले म्हणटकीर सगल्या मेंबरांनी एकठांय येवन तुका एक हं, सपोर्ट करून तुका सरपंच हे फावो केलें. हं. सो तेन्ना सावन आज मेरेन सगले पंचांचो तुका कसो पाठिंबो मेळटा? फर्स्ट म्हणल्यार हांव जेन्ना निवडून येयलें तेन्ना सरपंच जातलें अशें म्हणून मना दिसनासलें. हं, पूण खंय तरी पंचाक दिसलें की खंय तरी हेकाच करया अशें म्हणून तेंचो सपोर्ट म्हाका खूब मेळ्ळो. हं, त्या भायर म्हाका आमदाराचोय आसलो, म्हणल्यार हं, सगळ्यांच्या मना जालें की हं, हेकाय बसोवचें. हं, हं. म्हणून सगळ्यांनी भरपूर म्हाका सपोर्ट केलो आणि जे सरपंचाची जी खुर्ची आसली तेणें म्हाका म्हणून फावो केली. तो पर्यंत जेन्ना बसलें तो पर्यंत आयज पर्यंत तेंचें म्हाका भरपूर सहकार्य आसा. जे सहकार्यान जी आमची पंचायत सगळ्या पंचांनी सगळे एक बरे आमकां सपोर्ट कसलेंय एक काम येयलें जाल्यार आमकां फूल आमचे सगळ्यांचे ओपिनियन एक करचें आमचे सदांच एक वोट आसचो हेच आमच्या मनां ध्येय आसा आणि त्या हेतूनच आमची आज पर्यंत ही पंचायत चालू आसा. आणि आणि हेजे मुखारय आमकां फूल असोच सपोर्ट आसतलो कित्याक हं, आमी केन्ना एकामेकाक डिफरन्शिएट केन्ना हय, केलें ना. हय. जे कामाचे बद्दल आसतले ते हं, काम आमी जी खंयच्यान तरी मनशा गांवाक डेव्हलपमेंट जातलो हं, होच हेतू आमचो आसा आणि तेच आनी हेजे मुखारय आमचें काम चालू आसा आणि हेजे मुखारय कामां जातलीं. हय. आनी सरपंच आतां तुमी तुमकां 3 वर्स कंप्लीट जाता ह्या हय. 27 तारखेक. जेन्ना खंयची कामां अशी तुमी करून काडली जी लोकांक खरोच गरज आसली आनी फायदो जालो तेज्या कामां बद्दल? फर्स्ट म्हटल्यार जेन्ना हांव फर्स्टच पंचायतीन म्हणून जेन्ना भितर सरपंच पदाचेर बसलें हं, तेन्ना फर्स्ट एक आसलो कचऱ्याची समस्या हं, जी हं, फर्स्टच म्हाका फेस करची पडली आणि ती जी फेस करपा पडली तें म्हाका पंचांनी तसोच सगळे सावड्डेकरांनी म्हणपाक गेल्यार जाता. हं, तसोच आमचो आमदार स्थानीक आमदार आसतालो. सगळ्यांनी खूब बरो सहकार केलो. तितूंत भितर आमचो कुडचड्याचो निलेश काब्राल सरूय आसा. हं. कित्याक हो कचऱ्याची विलेवाट लावपाक आमच्या हांगा लागींच जी प्लांट आसा हय. ते कोतां आमकां खुबसो फायदो जालो कित्याक जेन्ना आमी हे कचऱ्या बद्दल उलयलें तेन्ना आमी थंय डायरेक्ट आमी सगळे पंच मेंबर जावन विजीट केलो आणि तितूंत भितर जें कितें आसा तेन्ना आमकां काब्रालान आमकां खूब हेल्प केलो. हं, आणि आमचो आमदार आसा तेणें आमकां जो हेल्प केला तो खऱ्यांनीच एक मना आमच्या उरा सारको आसा. कारण आमी पळयता जे आमचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीचें स्वप्न आसा जें आमी म्हणटा जो गांव गांवांचो नितळ उरतो, हय, निवळसाण हय. उरची आणि हे हितूनच तेजें स्वप्न आमची हे पंचायती वटेच्यान खरें जावपाक पावलें सांगपा म्हटल्यार. हं, आनी जेन्ना हांव ह्या पदाचेर बसलें तेन्ना म्हाकाय दिसलें खंय तरी आमची गांवां निवळसाण उरची आनी आमची पंचायत बरी क्लीन उरची आनी ते हेतून म्हाका 9 वॉर्ड पडटा. हं, आनी 9 वॉर्डाची एक सगळ्या पंचायती आसली की आमी सगळो आमचो गांवाचो जो वाठार आसा तो क्लीन करचो आनी हं, तेच हेतून आमी जो कचरो जो पयलीं आमी पंचायत कितें करताली फक्त एक ड्राय घेताली. हं. वेट घेयनाशिल्ले हय. आनी वेट खंय तरी आमचे भायर पडटालें. हं, ते खंय तरी आतां प्लांटार आमचे सरळ पावता आनी डेली वेट टू ड्राय गार्बेज आमी कलेक्शन करता. हं, आनी तितूंत आमचो जो आमी पंचायतीन जो कॉन्ट्रॅक्टर घेतला तोय खूब बरें काम हं, करता. हं, तशेंच कर्मचारी आसा आमचे ते 5-6 जाण आहा तेय खूब बरें काम करता आनी जो सावड्डेकार आमचो फुल्ल सावड्डेकार आमचे जे लोक आसा तेणे आमकां हे हितून खूब प्रत्येक वेळार एक आमकां इन्स्पिरेशन दिल्लें आसा कित्याक आमी पळयता आमचो गांव हो नितळ उरचो आमचो हेतू न्हू आनी हय, हय, सावड्डेकारांचो हेतू हय, आसा हय. आनी ते हितून आमचें आजुनूय काम बरें चलता आनी हेजे मुखार चलतलें अशें म्हाका एक खात्री हय. आसा आनी आमी मनान. जेन्ना आतां पळयता सगल्या वार्डांनी खंयच असो हय कचरो म्हणटा रस्त्यार दिसना. हय हें तुमी हय एक काम बरें केल्लें आसा. हय. आतां स्थानीक आमदार जर आमी पळोवपा वचत हम्म, डॉ. गणेश भाऊ गांवकर हम्म. हेजो बाकीच्या कामां कडेन कसो पाठिंबो मेळटा तुमकां? कामाचे म्हळ्यार फक्त भाऊची आमची आमदाराची एक सपन आसा हं, की खंयच्या डेव्हलपमेंटाचो जो वर्क आसा तो खंय तरी फाटीं उरचो न्हू आनी तेच हेतून तो आयज पर्यंत चल्ललो आसा हं, आनी आमी पळोवपाक गेल्यार आमदाराचे उलोवपाक गेल्यार तो एक दूरदृश्टीचो एक नेता सुद्दां म्हणल्यार जाता हय, कारण हय. तेजें एक स्वप्न आसा. हं, जे आमचे सावड्ड्याचेंच न्हू खंयच्या वटेच्यान काम जी डेव्हलपमेंटाची कामां आसा ती फाटल्यान उरची न्हू. हं. आनी जी उरता ती खंयच्या मार्गान आपूण केन्ना कंप्लीट करतलो हेच तेजें एक स्वप्न आसा आनी बरें. तें स्वप्न घेवन तो चल्ललो आसा आनी हं, तेजो सहकार पळोवपाक गेल्यार हांव स्टार्टींग हांगा सरपंच म्हणून बसलें तेन्ना पर्यंत आज पर्यंत आमकां खूब मेळटा कित्याक आमी कसलीय कामां आसात ती आमी घेवन गेले जाल्यार तो केन्नाय
तेजे उत्तर कशें आसा की फाल्यां जावपा जाय तेजे हय हें हय आसा मनांतल्यान हय ध्येय आसा आनी हय तेच हेतून ही कामां फाटोफाट जाता आनी हेजे मुखारय जातलें कित्याक आमी अशें आमकां एक असो आमदार मेळ्ळा की आमकां दिसता आमी काम करपाक घेवन वचना बरोबर आमची कामां जाता हें हय आमचें मेन हें हय आसा. हय आता तुमच्या मनान आता तुमच्या 3 वर्सां कंप्लीट जाल्ली आसा. हय आता तुमकां तुमचें म्हण एक स्वप्न आसतलें की आपूण पंचायती सरपंच आसता मेरेन एक खंयचें तरी काम अशें करतले की तें जावन पडपा जाय आनी लोकांक फायदो जावपा जाय अशें खंयचें काम आसता तुमचें करपाचें? फर्स्ट म्हटल्यार जेन्ना हांव सरपंच बसलें तेन्ना कचऱ्याची एक विलेवाट आमी सगळे हम्म पंचांनी तशेंच सगळे स्टाफ सुद्दां आमकां आमची पंचायत सेक्रेटरी आसा तितून तेय सहभाग आसा सगळ्यांनी बरे भशेन आमकां आदार दिवन अजुनूय सावड्डेकारांक सुद्दां आदार दिवन तेची एक विलेवाट लायिल्ली आसा. सेकंड थिंग म्हटल्यार आमकां पंचायती जो डेव्हलपमेंटाचो जो खंयचो वर्क आसा ते कसलो प्रोजेक्ट आसतलो तेका आमी सदां वेलकम करता. कित्याक आयज आमी पळयता आमचे रस्ते आसा ते खूब सुंदर जाल्ले हय आसा हय आनी हितून आमकां आमचो आमदार आसा तेजो खूब पाठिंबान हें जाल्लें आसा हम्म आनी हेजे मुखार येतलो जो कसलोय प्रोजेक्ट जो कसलेंय जें काम आसा तें बरें सुंदर तरेन करपाचें काम आमचें सगळ्यांचें आसा. तितून भितर कसलो प्रोजेक्ट जो कंप्लीट जायना सांगपा म्हटल्यार आमी नुस्त्याचें मार्केट हय आसा आमचें हय जे आमचे रोडार आसा पूण हम्म म्हाका दिसता अजुनी पर्यंत खंय तरी खंय तरी की तेका ते जागो मेळचो आनी जागो जावचो ना. हय मेळचो आनी ते खंय तरी कंप्लीट जावचें आनी हम्म आमी अशे 2-3 कडेन जे अप्रोच रोड सायडीन आसा हम्म तशें करून प्लेसूय पयले पूण खंय तरी तेंचे फॅमिली डिस्प्यूट आसतले कितें तरी आसतलें आनी ते हम्म आमची कार्य फाटल्यान उरले हय आसा. हय पूण अजुनूय म्हाज्या मनां दिसता खंय तरी कोणें दिल जाल्यार आमी तें एक आमकां हय एक नांव सारकें एक मार्केट हय उरतलें हय सावड्डेकारां अशें दिसता आनी हम्म तें खंय तरी स्वप्न म्हाजें अजुनूय कंप्लीट जालें ना. हम्म पूण कोण तरी प्लेस दिलो कितें तरी दिलें तें खंय तरी मुखार जातलें हें म्हाका शुअर खबर आसा कित्याक हम्म आमी पळयता आमची सावड्डेकार नुस्त्याचे वेंडर्स बसता ती वाटेर बसता आनी सदांच आमचें एक हें आसता की ती वाटेर ती एप्रोच रोडार बसल्या पूण तेंका खंय तरी एक बरें एक मार्केट मेळचें जावं हय तें कॉम्प्लेक्स मेळचें आनी हेचे आमकां प्लेसूय जर खंय अवेलेबल आसा आमी खंय तेंक भितर इंटरनल खंय वचोन बसोवपाक शकना. हम्म कारण मार्केट म्हणटकीर ती एक रोड सायड मार्केट सायड तेंका मेळपा जाय. आनी ती मेळ्ळी जाल्यार तितून भितर एक प्लेसूय अवेलेबल जावपा जाय आमकां हम्म आनी हे सगळे जे काम आसा ते सगळ्यांची एक मनांत ध्यास धरून आसा सगळे पंचाकय दिसता की हय मुखार एक आमचे कॉम्प्लेक्स जावचो आनी जेणे करून आमच्या पंचायतीक खंय तरी नांव मेळचें हम्म आनी जर तो मेळ्ळो जाल्यार आमी तो अवश्य स्थापन करतलो आनी आमची सगळ्यांची एक हय सपन आसा. कळ्ळें हय आनी जे डेव्हलपमेंटाचें काम म्हणपाक गेल्यार डेव्हलपमेंटाचें काम सद्या चालूच आसा हम्म आनी हेजे मुखारय चालू आसतली हम्म जर ती एक प्रत्येक रस्त्याचे वटेच्यान आसतली जावं कसली एक लायटीच्या वटेच्यान इलेक्ट्रिकल खंयच्याय डिपार्टमेंटान आमची कामां अजून उरलीं ना. हम्म आनी जी उरल्या ती आमी जी कसली कामां जी उरल्या ती आमी बेगीन करतलीं आनी करतलीं हेजे मुखार सुद्दां आनी हम्म आमकां सांगपा म्हळ्यार प्रत्येक डिपार्टमेंट आयचो आनी कुडचड्या आमचे डिपार्टमेंट आमचे कुडचड्यार पडटा इलेक्ट्रिसिटी पूण हम्म तेंकां आमी एनी टायम आमी कसलो तेंकां हेल्प आसता जावं एक हय रस्त्याचेंच आमी कसलेंय वर्क म्हणपाक गेल्यार हम्म तेंकाय आमकां हेल्प आसता आनी ते हम्म भशेन आमची कामांय जाता आनी हेजे मुखारय जातलीं. हे असले आमचे सावड्डेचे सरपंच चिन्मय नायक आनी तिका जे आसा आतां 3 वर्सां जी कंप्लीट जावपाक येता 34 दिसाक म्हणजे 27 तारखेक सो आमी तेजे कामाचे कशें कितें आसा हें जाणून घेवपा खातीर येयल्ले आनी खुबश्यो गोश्टी तेणें सांगलेल्यो आसा सो आतां आसा आमी धड्यार आनी आमच्या वांगडा आसा धड्या वयलो पंच शशकांत बाब आसा शशकांत बाब नमस्कार तुमकां. नमस्कार नंदेश. हय आमकां आयज जाणून घेवपाक जाय की तुमची पंचायत जी आसा सरपंच चिन्मय नायक हिका येता ते 27 तारखेक म्हणजे 34 दिसा तिका 3 वर्सां कंप्लीट जाता आनी हो 3 वर्सांचो कार्यकाळ कसो आसलेलो मागीर तेजी वागणूक जावं डेव्हलपमेंटा वटेन हें आमकां तुजे कडल्यान जाणून घेवपा जाय. 3 वर्स तरी ते 27 तारखेक जाता हम्म जाल्यार आमचो जो पंचायतीचो रिजल्ट जो जाल्लो हम्म तो 12 ऑगस्ट 2022 जाल्लो हम्म आनी एक 15 दिसांनी सुमार पंचायत फॉर्म जाल्ली. हम्म त्या वेळार जे आतांचे आमचे सरपंच आसा चिन्मय नायक हम्म ती गेला फर्स्ट टेन्युअर हय पयलेच फावटी पंच जाली आनी ती डायरेक्टली सरपंच जाली. हय हय सो तिका खंय तरी पंचायतीचो राजकारणाचो समाज सेवा करपाचो हम्म विकास काम करपाचो हम्म अनुभव कमी आसलेलो हय अशें हय आमकां त्या वेळार दिसलेलें कित्याक हय हय नवीन न्हू ती म्हणून सारकें पूण जेन्ना तिणें सरपंच म्हणून जेन्ना शपत घेतली आनी सरपंच मागीर सावड्डे पंचायतीक बसली हम्म तिणें रोखडीच ग्रीप घेतली हा आनी म्हाका दिसता की ती नवी आसल्या कारणान सुद्दां
आमकां अशें दिसतालें एखाद्या कामा विकास काम आमी फाटीं उरता काय म्हणून. पण माननीय आमदार गणेश गांवकर डॉक्टर गणेश गांवकराचो सपोर्ट, सरकाराचो सपोर्ट आणि तिने अशी ग्रीप घेतली की कितलीशे प्रलंबीत जे विशय आसले सावड्डे पंचायतीचे ते कितली वर्सां फाटीं जावना आसलेले ते खंय तरी तिने डायरेक्टली हात घातला आणि ते सक्सेस करून दाखयले. आता प्रामुख्यान जर हांव तो सांगपाक गेलो जाल्यार आमी म्हणपाक जाता की गार्बेजीचो विशय. हो गार्बेजीचो विशय तसो सुटावो करप हें सोपी गजाल न्हू. कित्याक कोणाकच गार्बेज आपल्या गांवां हाडलेली नाका. फाटली जेन्ना पंचायत बॉडी आसलेली तेणे खंय तरी सेग्रिगेशन जो पॉयंट आसा ते गार्बेज थंयसरल्यान सेग्रिगेट जातली आणि जे जे प्लास्टीक वेगळें बाकीचे वेगळे करून ते डिस्पर्स जातले ती पंचायती कडेन आसलेली. खंय तरी त्याक खंय तरी विरोध जावपाक लागलो. थंय स्मेल येवपाक साहजीक आसा. सेग्रिगेशन करता स्मेल येवप बाकी गजाली आहा. आनी ते पंचायती तेंकोन आसले कारणान सगळ्यांक त्रास जाताले. मूस येवपाक लागलेले. सायट नासलेली. सरपंचान फुडाकार केलो आणि आमी जे पंच म्हणून आसा तेजे वांगडा तेणी सपोर्ट केलो आनी हांवें एक पावल मुखार वचोन जी गार्बेजीस सेग्रिगेशन जो पॉयंट आसा तो हांवें धड्यार सायट दिली. आनी 2022 आज पर्यंत ही सेग्रिगेशन सायट धड्यार आहा. धड्यार म्हळ्यार तुमचो वाडा म्हाज्या वाडान आसा. तूं म्हणचे डायरेक्टली जेन्ना तेणे हात घातलो तेन्ना आमचे फंडाचो अभाव आसलेलो. कितले पयशे हाडटा खंयच्यान बिन्स जायी बाकीचे जे इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय ते जायेच पण बाकीचे लेबर हे ते गजाली कारणान नवे आसलेले. पूण तिणे अशे तरेन प्रयत्न केलो आमदार म्हणून त्या वेळार म्हाका मुद्दाम एक गजाल तुका सांगूंक सोदता की जो आमचो शेजारी मतदारसंघाचो आमदार आसा बाब निलेश काब्राल हेणे एक गार्बेज आमी डोर टू डोर कलेक्शन करपाक इन्क्लुडींग वेट आनी ड्राय तेणे बरो सपोर्ट केलो. जी आख्खी पंचायतीक त्या कडची पंचायत लागना पूण हे पंचायतीक जितली पळय ती बिन्स आसा ती तेणे स्पॉन्सर केल्ले कडेन आसा. तेका लागून आमी बाकीचो तेणे स्टार्टींग आमकां कॉन्ट्रॅक्टर दिलो, व्हेहिकल दिली आनी ते तितूंतल्यान आमकां थोडेशें सोंपें जालें. पूण सरपंचान सामकें कंटिन्युअस घरा वांगडा गार्बेज मॅनेजमेंट कमिटी आसा तेंच्या वांगडा लोकां वांगडा आनी आमकां घेवन एक प्रयत्न केलो आनी मेन जो विशय आहा गार्बेजचो हो सुटावो केलो. आयज आमकां कितले 2 टन 3 टन गार्बेज इझी येता. हेजे पयलीं ती गार्बेज खंय वयताली न्हंयक वयताली आसतली जंगलां वयताली आसतली पूण ती खंय तरी आयज आमकां हे सावड्डेचो वाठार नितळ करपाक आनी गार्बेज फ्री करपाक तिणें भयंकर प्रयत्न केलो. खरोखर तिचे अभिनंदन करपा सारकें आसा. त्याचे भायर तशें पळोवपाक गेलें जाल्यार आमकां तेजी टेन्युअरां ती नवी सरपंच अशी दिसना. ती प्रत्येक जी डिसिजन आसा तिचे अभिनंदन करपा सारकें आसा की प्रत्येक पंचायती डिसिजनां ती सगळी पंचाक घेवन वयता. तशी ती 2 जाणां सांगतली 3 जाणां सांगतली तशें कांय ना. सगळ्या वांगडा वचोन इवन तूं पळयला आसतलो ग्रामसभेक आमकां प्रत्येक ग्रामसभेक प्रत्येक ग्रामाक वादग्रस्त खंयचे विशय येत आसा पूण ती वेवस्थीतपणे हँडल करता. वेवस्थीतपणे जे जावना आसलेले ते ऑपोजिशना कडल्यान सुद्दां आमकां म्हणपाक जाता की तेणे सुद्दां कितें क्वेश्चन जरी रेज केले ते कशे मार्गी लागतले हेजो तेजो सामको प्रयत्न आसा. आनी पंचायतीक येवन सेक्रेटरी फाटल्यान लागून आमदारां फाटल्यान लागून तिणे ते खुबशे प्रश्न जे आसा ते सुटावे केल्ले कडेन आसा. खरोखर तुजें अभिनंदन. आनी मेन म्हळ्यार तेका राग येना कित्याक म्हणल्यार की आसन नडप जेन्ना आमी पब्लीक फिगर पब्लीक जेन्ना लोकां मुखार काम करता तेन्ना आमी जर राग काडपाक लागले आमी जर राग येवपाक लागलो जाल्यार लोकांक कशें न्याय दितले. मेन कोणाकच राग येवपाक ती तर सरपंच जाल्यार कोणेच खूब जाणांनी कितें कितें म्हणलें ग्रामसभेन सुद्दां आमच्या पळयल्ले कडेन पूण ती केन्ना बेजार जालें ना. कळ्ळें तुका तितूंतल्यान तें कितें करपाक जाता कोणें कितें प्रश्न केलो तेणे तो सुटावो केल्ले कडेन आसा. आनी उदकाचे बीन तिणें तेजेच उदका म्हणटकीर कितें जालें हांव 2007 पंचायत पयली म्हगे निवडणूक 2007 to 12 तेन्ना सुद्दां धड्यार सुद्दां आमकां 24 वर उदक नासलेलें. तेन्ना आमी प्रयत्न केलो आमगे हांगा 24 वर साळावले उदक येयलें पूण खुबशे आमगे जे भाग आसा तेंका उदक नासलेलें. म्हाका दिसता तुमकां आंबे उदक सुद्दां कितले वर्सां टँकरीन चलतालें फेरी उदक आंबे उदक आनी मुखारले भाग. पूण तेणी जेन्ना खुबसो असो करस्पॉन्डन्स करून प्रयत्न केलो आनी माननीय आमदार आमचो डॉक्टर गणेश गांवकराचो एक साथ मेळ्ळो सरकाराचो साथ मेळ्ळो आनी ती जायकाची पायपलायन ती गुड्डेमार ओवर टाकयां वचोन ती आज तुमकां वेवस्थीतपणे उदक मेळ्ळां टँकर मुक्त जाला. हितून म्हणना सरपंच एकट्याला हात आसा म्हणना सरकाराचो कंप्लीट हात आसा पूण खंय तरी पुशअप करपाक फाटी लागून पुशअप करपाक तिणी भरपूर प्रयत्न केल्ले कडेन आसा आनी हो प्रश्नूय बीन तिणी सुटावो केल्ले कडेन आसा. आनी श्रीकांत भाऊ आतां तुमचो जो स्थानीक आमदार आसा डॉक्टर गणेश भाऊ गांवकर तुमच्या पंचायतीर तशें तुज्या वाडा भितर कशें ते गेले कामा बद्दल कशें डेव्हलपमेंटा वटेन डॉक्टर गणेश गांवकर जे आसा पळय तेजे वांगडा हो म्हाका कितें पयलो टर्म न्हू 2012 जेन्ना सरपंच आसलेलो पंच आसलेलो तेन्नाय काम केल्ले कडेन आसा.
आणि आता परत 22 ते 27 आमचं तेज्या लागींच्यान संबंध आसा हम्म. पूण तेगेले जे पळय डेव्हलपमेंट करपाची स्पीड आसा आनी स्टायल आहा तेका धरपाक म्हाका दिसता कोण लागना. हय. आतां आमी हांगा ह्या जाग्यार बसल्या हय. हांगा जवळ जवळ 4 कोटी तेणें सुशोभीकरण केल्ले कडेन आसा. हम्म. हेचे पयलीं हांगा गांवांत हॉटमिक्स रस्तो पयले हॉटमिक्स हय. रस्तो तेज्या टेन्युअरार जाला. कळ्ळें. पायपलायन ज्यो खंय खंय वचनासलेल्यो त्यो हय. सगळ्यो तेणें केल्या. विकास काम म्हाका दिसता हम्म. 2007 हम्म. आनी 12 हय. त्या वेळार हांव पंचजन जाल्लो. हय. तेन्ना बीजेपी सरकार नासलेलें. हय. आयज आमी हय. बीजेपीचे. हय. हय. बीजेपी सरकार नासलेलें हम्म. दुसरे पक्षाचे आसलेले. हम्म. पूण तेन्ना म्हाका दिसता आमी खूब प्रयत्न करताले की गांवां विकास जावचो. पीडब्ल्यूडीच्यान कितें तरी कामां जावची म्हणून. हय. हय. पूण एक 2 लाखाचें 3 लाखाचें काम जावपाक आमी कितें तरी मोठ्ठें काम केलेशें हय. दिसतालें हय. आमकां. हय. आयज आमी कोट्यांची कामां सारकें. ह्या सरकारा मार्फत करून सारकें. घेतले कडेन हय. आहा. हय. आनी ही करपाक आमचो गणेश गांवकर जो आहा आमदार हेजो आमकां पूर्णपणे सहकार्य आसा. ताका सांगलें भाऊ हें म्हणलें हें करपा जाय. कर रे म्हणटा हय. करया हय. रे विकास काम हय. करूंक जाय म्हणून. हय. पेंडींग आसता पयलीं करया म्हणटा. हय. हय. दोय मागीर घेवन येया. हय. हय. कळ्ळें न्हू. अशें करून आमी सगळीं कामां आमी खुबशीं मार्गां लायिल्ले कडेन आसा. हय. म्हणजे आतां म्हगेल्या गांवांतून पळोवपाक गेले जाल्यार लायटीची समस्या ना, उदकाची समस्या ना, रस्त्याची समस्या ना. टोटल आमी तशें सगळीं कामां काम करून ऑलमोस्ट काडल्या. करून काडले कडेन आसा. हय. तेच कारण आमी तुमच्या कामा विशयी एक दीस स्पेशल इंटरव्यू करचो. निश्चितपणे कारण करपाक जे जाय. पळय बरें काम करता हे मुखार हाडूंकच जाय. आनी दुसरें म्हाका हय. अशें आसा ही इतली पळय आतां म्हाज्या एक वार्डान हम्म. वोटर आसतालो 500 हय. पूण कितलीशीं कोटींची हय. कामां जाल्ली हय. कडेन आसा. हय. ती हांगा जनतेक खबर आसना. सारकें. सारकें. पूण केन्ना तरी तुवें उजवाडा हाडपा हय. जाय. हय. कित्याक हय. ही कामां ह्या वार्डान हय. जालां, दड्यार जालां, हे पंचायतीन कितें कितें काम जालां ही सारकें. आमी एक दीस केन्ना तरी कवरेज करूया करुया. आमी. करून घेवया. कारण लोकां मेरेन वचपाक जाय वचोंकच जाय. डेव्हलपमेंट. आमी आमचे सारकें. परीन प्रयत्न करता लोकां मेरेन पावपाचे. पूण सारकें. खुबशीं कामां जनते हय. मुखार हय. पावना की हय. खंय खंय खंयच्या वार्डान कितें जालें तें. हय. एक दीस आमी करया. शुअर शुअर करुया. करया. आयचो तुमी टायम काडलो म्हणल्यार तुमकां खरेंच देव बरें करूं परत एकदां देव म्हणटा. बरें करूं. आमी अशे मनशा फुड्यान आसा ज्या मनशाक लोकांनी विश्वास दवरून 3 फावटी निवडून हाडलेलो आसा. आनी एक लोकांचो विश्वास जेका 3 फावटी निवडून हाडप म्हणजे सोपी गजाल न्हू. आनी तो मनीस म्हणजे आमच्या मुखार आसा संजय नायक. संजय भाई तुमकां पयलीं नमस्कार. नमस्कार. तुमी जेन्ना 2012 जेन्ना निवडून येयले तेजे उपरांत तुमी सरपंचय जाले आनी तुजे टेन्युअरा भितर पंचायतीचें ब्युटिफिकेशन जालें. ड्राय गार्बेज ती तुमच्याच हितून जाल्ली आनी तेजे उपरांत तुमी अशी खुबशीं कामां केलीं. सो आयज आमी तुमकां खास करून मेळपाक गेल्यार जी आतांची सरपंच आसा चिन्मयी नायक हिकाय बीन आतां 3 वर्सां कंप्लीट जाता. तुमी तेजेर विश्वास दवरून तुमी तेका सरपंच केली आनी ह्या 3 वर्सां भितर कसो आसलेलो कार्यकाळ म्हणजे तेजी कामाची पद्दत कशी आसली? कितें आसता पळय आतां तुवें सांगलें की हांव हय. 3 वेळा निवडून हय. येयला. हय. एक हो लोकांचो एक विश्वास हय. आनी कशें आसता एक राजयोग म्हणून आसता की हय. एक जेन्ना आमी निवडून येता अशें हय. म्हणटा की एक राजयोग अशें म्हणटा. सारकें. आमी खूबदां पयलें की अशें आसता की खूबदां एक मनीस इलेक्शनार रावता पूण तो कितकेदां अटेम्प्ट करून सुद्दां तो निवडून येना. सारकें. त्याच भशेन दुसरें अशें आमी पळयलें की आमचे पंचायतीक पळयलें की एक सिनियर सिटीजन जो एक एज जो असो सगळ्यांक गोंया भितर सगळे एज जो असो पंच जालो आनी फर्स्ट टायम तो रावलो आनी तो फर्स्ट टायम पंच जालो. त्या बद्दल आमी तेजे नंतर हेवूय पळयलें की अशे एक पंच जाले की ते पंच म्हणून निवडून आयले आनी तेच टेन्युअरार ते सरपंचूय जाले. म्हणजे कशें आसा की एक अशें क्वचित जाता अशें जावना अशें अशें खूब गजाल जाता पूण अशें क्वचितशें जाता की पंच जाता आनी सरपंच जाता. आनी तितून म्हणल्यार एक आमची जी चिन्मयी आसा ती आमची एक डायरेक्ट पंच जावन ते डायरेक्ट एक सरपंच म्हणून जाले. आतां काम म्हणल्यार कशें आसता की जेन्ना ती नवी आयली अशें की आमकांय समजतालें की आमी बाकीचे जे पंच खुबशे आसा आमगेले जे एक्सपिरियन्स आसा थोडे नवे आसा आनी आमकांय ते खबर आशिल्लें की जेन्ना ती नवो केन्ना पंच येता किंवा सरपंच जाता तेन्ना ते खुर्चेचेर बसप आनी काम करप हें तितकें इजी नासता. तेका एक सर्टन क्वॉलिटीज जाय पडटा, थोडे एक्सपिरियन्स जाय पडटात, अश्यो खुबश्यो गजाली जाय पडटा. पूण कितें जालें की जेन्ना ती सरपंच जाली आतां मेन तिगे काम कशें आसता की सगळ्यांक कॉपरेट करून सगळ्यांक विश्वासाक घेवन काम करपाचें आनी ही जी कला आसा ती तेजे कडेन आसा आनी तिणें तें प्रूव केलें की सगळ्यांक विश्वासाक घेवन आमची पंचायती कशें आसा आतां हांव 3दा निवडून आयला पूण आमची पंचायत अजून सुद्दां अशें रुलींग अपोजिशन अशें केन्ना जावना. सगळे एकट्यान एज अ टीम वर्क आनी आतां ती परंपरा तीच आसा की अशें की कोणाक टार्गेट करपाचें किंवा हें करपाचें केन्ना तुमी पळोवपाक शकता की आमची इवन तुमी मिनिट्स बूक काडूंक शकता की खंयची गजाल ही युनॅनिमसली पास जाता की अशें 3 जाण ए सायडी 2 जाण ते सायडी अशें केन्नाच जायना. सो एक टीम वर्क आनी हेतून भितर सरपंच एज ए सरपंच तेजी
कॉन्ट्रीब्युशन खूप असता हय हय आणि ती एक सगळ्या एक करून मुखार घेऊन गेली त्याचे बद्दल हांव तिका हय अभिनंदन करता. सारखें. आणि खंयचें काम अशें तिणें आतां तेजे टर्नओवरां तुमी सगळ्यांनी मेळोन खंयचें काम अशें तुमी एक मोठें करून हाडलें? मेन एक काम आशिल्लें म्हणजे तो आमचो जो सामको इम्पॉर्टंट आशिल्लो म्हणजे तो गार्बेजीचो हय विशय. हय आणि हय कशें आसा की तुमी आतां सांगलें की जो ड्राय गार्बेज आसा हय. तेन्ना जेन्ना हांव सरपंच आशिल्लो तेन्ना हांवें स्टार्ट केल्लो. हय हय तेन्ना कितें जातालें आमगे एकटोच मनीस कलेक्ट करतालो आनी सायकलीन डोर टू डोर भोंवतालो. आनी त्या वेळाचेर कितें जालें 9 दिसान एक वॉर्डां तो पावतालो हय आनी फक्त आमी ड्राय कलेक्ट करता तेन्ना व्हडलो विशय येनाशिल्लो. आणि कितें जालें तेजे नंतर सरकारान आमचे खूब प्रेशर हाडलो की बाबा वेट गार्बेज कलेक्ट करपा जाय नाल्यार सरपंचा किंवा सेक्रेटरीक फायन पडटली. म्हणजे खुबशे म्हणजे कंटिन्युअस गव्हर्मेंटाच्यान प्रत्येक गोंयचे पंचायतीक प्रेशर येयलो. आणि तेजे नंतर कसं जालें की आमचे जे सगळे पंच आमी टोटल 9 जाण पंच सगळ्यांनी हितून कॉन्ट्रीब्यूट केलें. सगळ्यांनी एफर्ट घातले. आमी वेर्णा गेले तेंगे फंक्शनींग पळयलें. तेजे नंतर चिकाले गेले तेंचे फंक्शनींग पळयलें. वास्को गेले बोगमाळो गेले अशे सगळे पंच आमी गेले. आणि सगळे पंचांनी पळयलें की कशें फंक्शनींग चलता. आणि तेजे नंतर आमी मिटिंगे बसून आमी विचार केलो की हे पद्दतीन आमी करया. आणि त्या पद्दतीन सगळे पंचान एक जावन सगळे एकजुटीन आनी सरपंचान सगळ्या विश्वासान घेतले. आणि तेजे नंतर हो प्रोजेक्ट मुखार व्हेलो. पूण मुखार व्हरतना सुद्दां कशें आशिल्लें खुबशे फायनान्शियल प्रॉब्लेम आशिल्ले. कितकी फी बसोवपाची प्रत्येक घराक. आतां आमी ती मिनिमम कशें पर डे 2 रुपया बसयली. म्हणजे एक म्हयन्याक 60 रुपया पर हाऊस. आणि विच इज व्हेरी लेस अशें पळोवपाक वचत जाल्यार आमचो जो खर्च आसा ती ऑलमोस्ट एक 2 लाखाचे वयर वयता. आनी आमचें कलेक्शन जाता एक जवळ जवळ 50,000 रुपया. म्हणजे एक 1.5 लाख रुपया म्हयन्याक आमकां शॉर्ट पडटा. सो तेजे नंतर थोडे आमी एक वेरियस ग्रँट्स जे म्हणटा पळय आमी एक 15 फायनान्साच्यान तितूंतल्यान आमी थोडे ग्रँट्स घेवन सद्या तरी मॅनेज करता. आणि हितून भितर आमकां स्टार्ट करतनाय बीन कसं जालें की खुबशे सपोर्ट आमकां आमच्या आमदारा कडच्यान मेळ्ळो. तेजे नंतर कुडचड्या वयल्या आमदाराचे आमकां सपोर्ट मेळ्ळो. आणि एक असो विशय जो आशिल्लो की अत्यंत गरजेचो तो म्हणल्यार एक सरपंचाच्या मार्गदर्शना खाली आणि सगळे पंचायतच्या सपोर्टान हो एक विशय तिणें मार्गी लागलो. तेच भशेन एक विशय आशिल्लो म्हणजे त्या गुड्डेमाळा वयली ज्यो स्ट्रीट लायटी आशिल्ल्यो तोय विशय तिणें एक सरकारा कडेन पाठपुरावो करून कंप्लीट केलो. उदकाचो विशय आशिल्लो की जालें कित्याक जेन्ना कितें म्हणटा की सरकार म्हणटा न्ही इट इज अ ऑनगोईंग प्रोसेस. कित्याक एकटो कोण करूं शकना. प्रत्येकाली कितें ना जाल्यार कॉन्ट्रीब्युशन जावन तें मुखार वयता. आनी इट इज ऑनगोईंग प्रोसेस. पूण कशें आसा तें फॉलोअप करप आनी तें करून घेवपूय तेका एक टॅलंट जाय पडटा किंवा तेका एक डेडिकेशन जाय पडटा. सो तिणें त्या कांय गजाली कितें केल्यो सगळ्या पंचां बरोबर घेवन हे जे पेंडींग जे विशय आशिल्ले वेरियस डेव्हलपमेंटाचे वर्क म्हणून तेणें मुखार व्हेले. आणि मेन विशय म्हणतो एक आमचो फिश मार्केटाचो. ह्या फिश मार्केटाचेर तुमचे कितें प्लॅन बीन अशें आसा की फुडें खंय तरी जागो पळोवचो किंवा? एक्चुअली कशें आशिल्लें इवन फिश मार्केट सुद्दां आसा न्ही हे म्हाजेच टेन्युरा जाल्लें. आनी कशें आशिल्लो कॉन्सेप्ट कसो आशिल्लो की जे आमचे लोकल जे आशिल्ले तेणी आमचे रिक्वेस्ट केले की आमचे कडेन मायनिंग बंद पडलें. सोर्स ऑफ इन्कम कांय ना. सो ते आमचे कडेन कांय लोकल येयले बालन आमी नुस्तें घेवन बसता हें बसता अशें म्हणून मागीर आमी कशें आसा जागो आमचो न्ही जागो PWDचो डिपार्टमेंट रोड्स. आमी तांकां रिक्वेस्ट केलें की अशें अशें आसा म्हणजे एक ओरल डिस्कशन जालें. म्हणजे तेणी सांगलें की लोकांक प्रॉब्लेम जावपाक ना. रस्त्यार व्हेहिकला प्रॉब्लेम जावपाक ना. कोण येता वयता तांकां प्रॉब्लेम जायनासतना तुमी मॅनेज करता जाल्यार पळया. आनी आमकां कशें आमी तुमकां लिगली परमिशन दिवपाक शकना. तेन्ना आमी सांगलें की आमी नेसेसरी प्रिकॉशन घेता. आणि तेजे नंतर फिश मार्केट चालू जालें. आनी आतां कशें आसा इवन आतां सावड्डेचे बी थोडे कुडचड्या वयले बी लोक धंदो करता. पूण तेवूय आमचेच लोक कित्याक आमचेच थंय खूब चलता हे बिझनेस चलता तशें तेवूय लोक हांगसर येता. एक म्युच्युअल अंडरस्टँडींग आमचें म्हणून आनी चलता. आनी आतां कशें आसा आमदार प्रत्येक वेळार खूबदां मिटिंगेर सांगला की तुमी स्वताचो जागो घेयात फिश मार्केट किंवा बाकीचे बिझनेस कॉम्प्लेक्स तुमी घाला. आणि ह्या दृश्टीने आमगेले सरपंच किंवा बाकीचे पंच वांगडी जे काम करता की कशें आसा की फंड्स मेळटा पूण जागो अवेलेबल जावप इज द मोस्ट डिफिकल्ट. हे खंयचे पंचाक चॅलेंज किंवा सरपंचाक कोणाक इट इज लायक ए चॅलेंज. जागो सपोज अवेलेबल आसा खंयचो प्रोजेक्ट करपाक ग्रँट्स मेळटा किंवा गव्हर्मेंटाच्या फंड्स मेळटा खंय डिपार्टमेंट आसा तितूंतल्यान आमी करूं शकता. पूण जागो सध्या खूब कडेन आमी फॉलोअप करतात. चालू आसा. आमी फाटीं एक आनी एक कंपनी कडेन गेल्ले थंय एक जाग्याक लागून. पूण कशें आसा तेंचे फॅमिली डिस्प्यूट आसल्या कारणान
तेवूय जावपाक शकना. मागीर आनी एक जागो पळयलो ती लो लायन एरिया इन द सेटबॅक ऑफ द रिवर, सो थंय वर्कआउट जालना. आनी आतां पळोवया कशें कितें जाता ते ट्राय चालू आसा. पूण आमी एक प्रोजेक्ट हाडपाचे एक आमचे सरपंच म्हण आमचे पंच म्हण आमदाराच्या सगळ्यांची मनां आसा की एक कशें दिसता की जेन्ना एक पंचायत एक डेव्हलप जाता एक सगळे पंचाक वरते अशें न्ही की सरपंचाक किंवा आमदाराक अशें न्ही. इट इज अ प्राऊड मोमेंट फॉर एव्हरी वन. आनी त्या पद्दतीन प्रत्येक पंचायतो हितून भितर एक पंचायत डेव्हलप करपाक हे आसता, एफर्ट आसता. आता अनेक आमकां एक बरी संधी मेळ्ळी आसा. आमचे जे सावड्डे पंचायत आसा, तुम्ही जाणा आसतले की खुबशीं घरां अशीं आसा की गव्हर्मेंट लँडर आसा तांकां नांवार करपाक मेळनासलेली. पण सीएमान जे आमचे एक असो कायदो हाडला की घरां रेग्युलरायज करपाची एक संधी येयल्ली आसा. आनी तुमी एक पंच आनी सरपंचाक घेवन तुमी कशें हें करतले? म्हणजे लोक जेन्ना आतां वयतले तेन्ना पंच कोण आसा तेजे फुड्यान वयतले, सरपंचा फुड्यान वयतले. तुमी कशें मॅनेज करतले? पळय कित्याक सगळ्यात पयलीं हांव ह्या वेळाचेर आमचे मुख्यमंत्री, आमचे सगळे कॅबिनेट मिनिस्टर किंवा आमचे सगळे आमदार यांचे हांव मनापासून अभिनंदन करतां आनी तेंचे आभारी आसा की एक सुंदर अशें डिसिजन तेणी घेतलें जेणे करून आमकां सावड्डे पंचायतीक हो विशय सामको गांभिर्यान आशिल्लो की जे आमचो गुड्डेमाळ वॉर्ड आसा इज अ रेव्हेन्यू लँड. सांतोना विलेज, गांबेउदक विलेज थंय रेव्हेन्यू लँड आसा. ते प्लस वॉर्ड नंबर 9 जो मिराबाग आहा थंय थोडी घरां रेव्हेन्यू लँडा भितर आसा. आनी हेजो फायदो आमच्या पंचायतीक भरपूर जाल्लो आसा. आनी एक बरें डिसिजन सरकारान घेतलें आसा की जेणे करून एक व्हडलो रिलीफ हे लोकांक मेळ्ळो आसा. त्या भायर बाकीचे थंय जे आमचे अनऑथरायज स्ट्रक्चर म्हणटा तांकांय सरकारान रिलीफ दिल्ले आसा. आनी एक बरें डिसिजन. आनी आमी एक्सपेक्ट करता की येणाऱ्या 15 तारखेक ती फॉर्म अवेलेबल जातली. आनी जे सहकार्य लोकांक करपाक जाय ते आमी पंच म्हूण बाकीचे सरपंच म्हूण आमदार म्हूण हे करतले. कित्याक एक गंभीर प्रश्न आशिल्लो घराक ओनरशीप मेळटा जेन्ना आपले अधिकार मेळटा तेन्ना एक खंयच्या मनशाक एक मनाच्यान बरें दिसता की आपले घर. आनी ती स्किमूय त्याच भशेन नांव दिलां आमच्या सरकारान. तेन्ना एक बरी स्कीम सरकारान केल्ली आसा. हांव खरेखर मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करता. आनी एक वालोर दिता ताका की एक दूरदृश्टीचो आनी जो मनशाचो एक अत्यंत गरजेचो विशय तेणी सॉल्व केल्लो आसा. आता एक विषय उरतो म्हणतो आमचो स्थानिक आमदार गणेश गांवकर, तेजे कडल्यान तुमकां कसो पाठिंबा मेळटा? म्हणजे खंयचें काम जेन्ना तुमी घेतात आनी तेजे फुड्यान वयता कशें हें मेळटा तेजे कडल्यान? कशें आसा पळय 2012 हांव फर्स्ट टायम पंच जालो. त्या वेळाचे 2012 ते आमदार जाले. आनी कशें आसा आमी फूल तेजे सपोर्टा आशिल्ले. बीजेपी म्हणून आमी ताका सपोर्ट करताले. आनी तेन्नाच्यान एक कंटिन्युअस आमी बीजेपी बरोबर आसा किंवा सरकारा बरोबर आसा किंवा आमदारा बरोबर आसा. आनी म्हाका याद जाता की 2012 ते 17 एक 5 वर्सां भितर हांवें म्हागे वॉर्डाक एक जवळ जवळ 11.3 crores काम केलें. एक वॉर्डाक हांव सगळ्या पंचायतीची उलयना. म्हागे एक वॉर्डाक एक वेगळे वेगळे बिल्डिंग्स अंडर वॉटर सप्लाय किंवा WID म्हणून सगळे डिपार्टमेंटाचेर हांवें काम केल्या. आनी कशें आशिल्लें तेजे पयलीं हांवें थोडी PWA कॉन्ट्रॅक्टर म्हणून हांव इंजिनियर म्हणून काम केलां. आनी तो म्हाका एक बेज आशिल्लो. म्हणजे काही फायल कश्यो क्लियर करपाच्यो आनी कश्यो फॉलोअप करपाच्यो म्हाका ती नॉलेज आशिल्ली. म्हणून म्हागे फायल केन्ना उरनाशिल्ली. कित्याक जे इंजिनियराक जाय ते हांव सगळें रेडीमेड करून दितालो. म्हणजे त्यो फायली म्हागेल्यो फास्ट मूव जाताल्यो. आनी आमदाराचे जे सहकार्य आहा ते प्रचंड सहकार्य मेळ्ळें. त्या वेळाचे मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर आशिल्लो तेजे सहकार्य संपूर्ण मेळ्ळें. आमच्या गांवच्या लोकांचे सहकार्य भरपूर मेळ्ळें की प्रत्येकाक दिसतालें की आपलो गांव सुंदर जावचो अशें म्हणून ते पद्दतीन जे आमदारा कडच्यान सहकार्य मेळपाक जाय आशिल्लें ते सदांच मेळ्ळें. आनी आतां ते परत आसा. आतां हालीं तेंचे GTDC तेंचे कडेन आसा. आतांय तेंचे सहकार्य आमकां भरपूर आसा. इवन टुरिजम अंडर एक 2-3 प्रोजेक्ट हांगसर जाल्ले आसा. आनी जावपाचे आमगेले एक स्ट्रीट लायट जी आशिल्ली मिराबाग टू कस्टमर ती जवळ जवळ 1 कोटी 10 लाखाची स्ट्रीट लायट तेणे ऑलरेडी इनॉग्रेशन करून लायट घातलेले आहा. तेच्या नंतर हॉट मिक्साचे जवळ जवळ 6 कोटीचे काम चालू जाल्ले. तेजी वर्क ऑर्डर दिवन काम प्रिलिमिनरी काम स्टार्ट जाल्ले आसा. तेजे नंतर आमगे इंटरनल एक हॉट मिक्साचे तेजो एक एस्टिमेट जाल्लो आसा. तेजे नंतर आमचो कम्युनिटी हॉल एक जवळ जवळ 1 कोटी 20 लाखाचो ऑलरेडी 2 टेंडर जालो तेजो. पूण कितें जालें काही कारणान वर्क ऑर्डर ते कॉन्ट्रॅक्टाक दिवपाक मेळना आनी काम जालना. आनी 2दा पब्लीक सावनूय कोणें घेवना. कित्याक तुमकां खबर आहा की PW बिल्डिंग्सा काम सहजा कॉन्ट्रॅक्टर घेयना. कित्याक मातशें काम करपाक डिफिकल्ट आनी तेजे मार्जीन कमी आसता अशें म्हणून. पूण आतां आमी तो परत टेंडराक काडला आनी हांव एक्सपेक्ट करता की कोणी कॉन्ट्रॅक्टर ते घालतलो. पूण आमदार म्हणून जे सहकार्य पळय आमकां आसा ते भरपूर आसा. त्याच भशेन सांगपाचें म्हणल्यार आमकां मुख्यमंत्र्याचें सहकार्य भरपूर आसा.
जेन्ना जेन्ना आमी आमदाराक उलो मारला किंवा मुख्यमंत्र्याक उलो मारला तेन्ना तेन्ना आमकां तेणी उलो हा म्हणलेलें आसा आनी आमकां एक मोठो रिस्पेक्ट तेणी दिल्लो आसा. हय. स्पेशली म्हागे पर्सनल जे रिलेशन आहा हय, सगळ्या हय, कडेन हय. तें बरें आसा इवन पार्टी लेवलाचेर सुद्दां. आता आम्ही जेन्ना पळयतात खूब कडेन म्हणटा की आमदाराक मिनिस्ट्री असली की कामां जातात, पण आमचो स्थानिक आमदार जो आसा हेका पळयलें जाल्यार की मिनिस्ट्रीची गरजच ना, कारण तो काम करता ती पळयलें आमी खूब काम तेजे हायलायटूय केल्लीं आसा. सो हें पळयता आसतना तुमकां मनान कसो विचार येता, म्हणजे एक प्राउड फील जाता काय ना? ना एक्चुअली इट इज अ प्राउड फील जावपाकूच हय, जाय. हय, कितें आसता हय. पळय म्हाका खबर आहा की हय. आतां आमी 2012च्यान हय. आमी पळयता. हम्म. एक्चुअली कशें आहा तुजे बरोबर सरकार असल्यार पुरो, हय, हय. आमदार असल्यार पुरो, हय. खंयची गजाल कशी आसता खूब हय. कशी गजाल आसा की फायल कशी घालपाची न्ही सारकें. हें खुबश्या जाणांक कळना. हय. खंयची फायल करतले जाल्यार हय. ताका एनओसी जाय पडटा सारकें, गजाली, सारकें. थोडे बाकीचे विशय आसता की हम्म. फायल जेन्ना कंप्लीट जावन जेन्ना डिपार्टमेंटा कडेन वयता हय, पळय न्ही हय. तेन्ना खंयच कोणाल्यो फायल उरना आनी खंयचेच सारकें, सरकारालें अशें सारकें. इंटेन्शन आसना की तेगे काम आडोवपाचें हें हय, हय, करपाचें. हय. सो ते पद्दतीन जेन्ना आमी फायली हें दिता किंवा डेव्हलपमेंटाची दिता हम्म. तेन्ना फायल तूं सपोज वेवस्थीत दिलें न्ही हय. जाल्यार खंयच काम उरना, काम ही वेवस्थीत जाता. हम्म. कांयच ना कोणी म्हणटा की आपल्या काम केलें ना हें केलें ना तेका पळय विचारपा जावो तुगे फायल कशी आसा की तूं सगळें दिलें जाय ते रिक्वायर्ड डॉक्युमेंट सबमीट लायल्या ते पयलीं विचारपा. सारकें, सो आतां बेश्टो आमदाराचे आरोप जाता किंवा सारकें. इवन काही लोक पंचाचे आरोप करतात सारकें. की तो काम करना हय, हें हय. करना तें करना. पूण ज्यो टेक्निकल डिफिकल्टी आनी ज्यो ग्राउंड रिलेटीव आसा न्ही हय, हे हय. काही लोकांकूय कळपाक जाय बाबा सारकें. ते प्रॉब्लेम कितें आहा हय, म्हणटा हय, ते. हय, हय. खंयचे बेश्टे खंय हांव खंयचे सगळे पंचा म्हणटा हय, की हय. खंयचे गजाल पळय आसा न्ही हय. ही लोकांनी अंडरस्टँड जावपाक सारकें, जाय. एक सारकें. काम फायल करतले हम्म. जाल्यार तेका खुबश्यो गजाली आसा. तुका सांगता मेन म्हणल्यार जो विशय येता तो एक एनओसीचो विशय हम्म. येता की त्या सारकें. जाग्याचो हय, हय, एनओसीचो, हय. तेजे नंतर बाकीचे फॉर्म्सीस जाय पडटा, हम्म. बाकीचे डॉक्युमेंट्स हम्म. वेगळे परमिशन जाय पडटा. हम्म. हे वेगळे वेगळे विशय आसा आनी ते विशय जेन्ना तूं हय, स्वता जावन हय. एफोर्ट घालून हय. रेडीमेड जेन्ना डिपार्टमेंटा कडेन दिता न्ही हम्म. तेन्ना डिपार्टमेंटा कडेन कांय ऑप्शन उरना ते फायल सारकें, करचीच पडटा. सारकें. आनी हे पद्दतीन जे सहकार्य आमकां सरकारा कडच्यान म्हण आमदारा कडच्यान म्हण बाकी आमचे सरपंच म्हण किंवा बाकीचे आमचे पंच वांगडी आसा हय, ते सगळे एकमेकाक कॉपरेट करून काम हय. करतात. हय. ते एक मोठेपण आमचे हय. सावड्डे पंचायतीचे. हय. तर संजय भाई तुमकां खरोच देव बरें कर म्हणटा हा परत नमस्कार. एकदा, कारण तुम्ही तुमचो टाइम काडलो ना म्हणून. ना इट्स हय. माय प्लेजर. हय. हे असले आमचे मिराबागांचे पंच संजय नाईक, आणि तेणे खुबशे डेव्हलपमेंटा बद्दलय सांगलेले आसा आणि कशें करून घेवप हेंवूय सांगलेलें आसा.